फाटल्या ह्या म्हयन्याच्या 20 तारखेक आमी हो कॅमेरा इन्स्टॉल केलो विथ मेमरी कार्ड आणि भितर सगळे सिम कार्ड आसले. पूण 20 तारखेक जेन्ना हो इन्स्टॉल केलो तेच राती कडेन म्हणजे 21 तारखेक सकाळी 1 वराचेर म्हाका दिसता हो कॅमेरा कोणी तरी हो कॅमेराचो पॅनल किंवा कॅमेरा काडून फोडून तो तुमकां दिसतलो हांगा की हांगा बेतकी खांडोळा वाठारांत पंचायत नितळसाण दवरपाक प्रयत्न करता, मात कांय लोक ताची दखल न घेता ब्लायंड स्पॉट वा आडगळीचे दिसपी जाग्यांचेर कोयर उडयता आनी ह्याच संबंधान पंचायतीन ठराव घेवन सुमार 9 जाग्यांचे सीसीटीव्ही कॅमेराज लायिल्ले. मात तातूंतले 2 कॅमेरा अज्ञात मनशान फोडल्या तशेंच खांब्या वयल्यान काडून उडयल्यात, अशी सरपंच विशांत नायक हांची कागाळ. या संबंधान कागाळ नोंद करून ताचेर चौकशी जावची अशी मागणी सरपंच करतात. मजगती सीसीटीव्हीचे फुटेजाचेर नदर घाल्यार तातूंत त्या आरोपींची वळख काय पटली ना अशी माहिती मुखार येता. आयज बेतकी खंडाळाच्या ज्युरिडिक्शना भितर ही तामसुली ह्या वार्डात आयज आमी हांगा उबे आसा आनी तुमी पळयता आसतले की फाटल्यान म्हाज्या एक कॅमेराचो स्टँड आसा, सीसीटीव्हीचो स्टँड आसा आनी वयर तो स्टँड वयर कॅमेरा बाकीचे तेजे पॅनल बी आशिल्ले ते थंयसर ना. आतां कशें आसा की बेतकी खंडाळा पंचायतीन एक 2-2.5 वर्सां आमकां आयज पंचायतीन जाली आनी जेन्ना बेतकी खंडाळा पंचायतीन असो ठराव घेतलो की कचऱ्याची जी समस्या ती कचऱ्याची समस्ये बद्दल खुबशे प्रश्न आमकां येताले. ताका लागून जेन्ना सरपंच म्हणून पदाचो हांवें जेन्ना ताबो घेतलो तेन्ना पयलें जें हांवें काम जें केलें तें म्हणजे डोर टू डोर कलेक्शन करपाचें आमी ठरयलें आनी ताका लागून कॉन्ट्रॅक्टरूय बी आमी अपॉयंट केलो. त्याच बरोबर 15 फायनान्सचो फंड आसा त्या फंडांतसून आमी कचऱ्या खातीर आमी एक गाडी बी घेतली आनी हे सुरळीत आमचो कचऱ्याची जी समस्या आसली ती इल्ली इल्ली हें जावपाक लागली. आतां जालें कितें की आमकां मागीर आमचे प्रस्ताव पंचायतीन येयलो की इतलें काम करता आसतना सुद्दां आमच्या खुबश्या जाग्यांचेर आमच्या कचरो आमकां दिसपाक लागलो की लोकांच्यो खुबश्यो कंप्लेनी आमच्या कडेन येयल्यो. तेन्ना एक आमी पंचायती मदीं ठराव घेतलो की आमी हांकां कॅप्चर्ड करपाक लागून हे लोक कोण जे हांगा उडयता तांकां कॅप्चर्ड करपाक लागून आमी एक पंचायतीन ठराव घेवन प्रत्येक जाग्याचेर ज्यो जाग्यांचेर जो कचरो आसता ब्लॅक स्पॉट जे आसता त्या ब्लॅक स्पॉटांचेर आमी सीसीटीव्ही कॅमेरा बसयतले असो एक आमी ठराव घेतलो आनी आमी त्या ठरावाच्या माध्यमांतल्यान आमी एक 9 कॅमेरा घेतले आनी ते प्रत्येक जे ब्लॅक स्पॉट आसले त्या जाग्यांचेर व्हरून आमी ते कॅमेरा इन्स्टॉल केले. ताका लागून मातशे खुबशे कचऱ्याची समस्या जी सुटली आनी खुबसो कचरो कमी जावपाक लागलो आनी आमचो सुंदर असो बेतकी खंडाळाचो जो गांव आसा तो स्वच्छ दिसपाक लागलो. अशीच एक मागणी फाटल्या ग्रामसभा जी आमी घेतलेली ते ग्रामसभेक एक अशी तामसुले लोकांची किंवा तळ्यांच्या लोकांची जे आमचे लोक आसा तेंची एक मागणी येयली की ह्या ज्या स्पॉटार आमी आयज उबे आहा त्या स्पॉटाचेर एक सीसीटीव्ही कॅमेरा इन्स्टॉल करचो म्हणून आनी तो ग्रामसभेचो जो ठराव आसलो त्या ठरावाच्या अंतर्गत आमी हांगा एक सीसीटीव्ही कॅमेरा इन्स्टॉल करपाचो ठरयलो आनी फाटल्या ह्या म्हयन्याच्या 20 तारखेक आमी हो कॅमेरा इन्स्टॉल केलो विथ मेमरी कार्ड आणि भितर सगळे सिम कार्ड आसले. पूण 20 तारखेक जेन्ना हो इन्स्टॉल केलो तेच राती कडेन म्हणजे 21 तारखेक सकाळी 1 वराचेर म्हाका दिसता हो कॅमेरा कोणी तरी हो कॅमेराचो पॅनल किंवा कॅमेरा काडून फोडून तो तुमकां दिसतलो हांगा की हांगा फोडून तेणें उडयल्लो आसा. म्हणजे हांव ह्या आमचे जितलें हांव बरें काम करपाक सोदता किंवा म्हाजी पंचायत आयज जितलें बरें काम करता ते बरें काम करता आसतना कोणाक तरी हें खटकता अशें म्हाका दिसता की ह्या समाज विध्वंसक जे लोक आसा किंवा समाजा खातीर कितें बरें काम करता आसतना ते तांकां नाका जाल्लें आसा अशे लोक ही कामां करतात आनी अशें हांव हे सगळ्या तुमच्या माध्यमांतल्यान हे सगळ्या लोकांक सांगूंक सोदता की अशा तरेचे लोक जे आयज आमच्या बेतकी खंडाळान जे आसा किंवा कोणीय हें जें कृत्य केल्लें आहा पळय तेका पंचायत तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेतली. ऑलरेडी आमी FIR फोंडा मार्डोर पुलीस स्टेशनाचेर ऑलरेडी आमी FIR आमी फायल केल्ली आसा. त्याच बरोबर एक सस्पेक्ट हांगा आमकां मेळ्ळो आसा तेजी बी चवकशी आयज आमच्या PI मार्तोल हेणी आयज केल्ली आसा पूण तितून व्हडलेशें आउटकम कांय गावलें ना. पूण म्हाका पुरेपूर खबर आहा की हे कोणी लोकांनी केला ते आमकां खबर आसा. ऑलरेडी पुलिसांक तेंची नांवांय गेल्लीं आसा आनी तेंची बी आतां कारवाई ह्या थोड्या आनी एक फुडल्या एका विका भितर जातली आनी निश्चितच हें जें कोणी कृत्य केलां पळय ताका आमी धरतले आनी तेजेर एक स्ट्रिक्ट एक्शन
आमी घेवपाचें ठरयतले. परत एकदां तुमच्या ह्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की लोकांक इतलें सांगूंक सोदता, आमी आयज पंचायत फंड म्हणूं नाका किंवा आमदाराच्या फंडांसून म्हणूं नाका, आमी खुबशे पयशे मोडून आमी हो कचऱ्याचो जो समस्या आहा ती आमी काडपाक सोदता, ती समस्या आमी हें करपाक सोदता. ताका लागून सगळ्यांनी आमकां बरे तरेचो सपोर्ट करचो. पंचायतीक बरे भशेन तुमी आमकां सपोर्ट केल्या उपरांत ह्यो कांयश्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो सगळ्यो जाग्यार पडटल्यो. डिटेक्ट जाला तो तुमच्या हाजे CCTVचेर? CCTVचेर रात्रीच्या 1:21 रात्री सकाळचे 1:21 एक सस्पेक्ट आमकां मेळ्ळो आसा. ते सस्पेक्टाक पुलिसांनी व्हरून तेजी चवकशी केल्ली आसा, पुणून त्या चवकशी अंतर्गत पुलिसांक व्हडलेशे धागेदोरे कांय मेळ्ळे ना. तरी आसतना आमचे जे आनीक आमी खूब जाणांची नांवां आमच्या सस्पेक्टा भितर आसा, ती नांवांय आमी आयज पुलीस स्टेशनाक दिल्लीं आसा. तेन्ना तेंचीय बी चवकशी जातली आनी निश्चितच हें जें कोणी कृत्य केलां पळय तेजेर एक कडक कारवाय जातली आनी ताका मोठ्यांतली मोठी सजा दिवपाचो आमचो प्रयत्न.